धन्यवाद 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 प्रभु, धन्यवाद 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 प्रभु, किए तूने कार्य महान, धन्यवाद प्रभु, किए तूने कार्य महान, धन्यवाद प्रभु. त्याच उजवाड दिल्ल्या उजवाडाच्या जेजूक साक्ष दिवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कितें आयकूंक तुमी हांगासर हजर जाल्यात? बरी खबर. कसली बरी खबर? सडवणेची बरी खबर. देव तुका सोडयता. फादर जेरीन सांगलें बंदण्यांतले सोडयता, सुडका दिता, बांदपासांतले सोडयता, काळोखांतले सोडयता. देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो, पाद्रेबान सांगलें आमी तुमकां बेश्टोवंक पातकी म्हूण थारावंक हांगासर उबे ना. देव तुमकां सोडयता, बरें करता. ही बरी खबर. आतां बरी खबर म्हणल्यार कितें? फादर एक बरी खबर आसा वय गी. कितें जालें? ब्रदर एंड्रूचें कार एक्सिडेंट जालें. बरी खबर गी. या फादर एक बरी खबर आसा वय गी. कितें जालें? ब्रदर एंड्रूक पोलिसांनी धरलेलो. बरी खबर गी. कसली खबर? बरी खबर. आतां जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारलें. बरी खबर गी. नाही, बरी खबर. बदलाक तिसरे दिसा कुडयेंतन समेत पवित्र आत्म्यान ताका वयर उबारलो. आतां बापाच्या उजव्याक वचून तो बसून आसा. कसली खबर? बरी खबर मोगाळ भावा भयण्यांनो. मरण म्हणल्यार बरी खबर न्हय. एकल्याक जिवीत मेळ्ळें म्हणल्यार ती तुका आनी म्हाका कितें जावन आसा? बरी खबर. आतां पाड खबर म्हणल्यार कितें? काळोख वय मू. काळोख म्हणल्यार कितें? देव म्हणल्यार उजवाड तुमकां जाणा आसा वय मू. काळोख म्हणल्यार प्रत्यक्ष संसार को सच मानने वाला इंसान अंधकार में चलता है म्हणटात. प्रत्यक्ष संसार को सत्य मानने वाला इंसान अंधकार में चलता है. जें कितें दोळ्याक दिसता पळय मोगाळ भावा भयणीनो, वो संसार तूं सत मानून जियेताय जाल्यार तूं खंय आसाय? काळोखांत आसाय. हें खाण जेवण, हें नेसाण, हें दुडू भांगार जागे ग्रेस्तकाय, भांगार रुपये मणकां मोतयां हेंचो सत म्हण तूं जियेताय जाल्यार तूं आनी हांव खंय आसा? काळोखांत आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. आज आमी तसली न्हय. आमी उजवाड म्हणलेल्या देवाक आमी वळखल्या, आयकल्या, जाणा जाल्या आनी त्या संतोशाच्या जिवितांत आमी आसा. आज संसार कितें करनासा तुमी पळयतात न्हू. भायल्या रितीन खुशी आसा, भायल्या रितीन संतोश आसा म्हण दाखयतात वय मू. वय की न्हय? आज क्रिस्तांवांची घरां पळया कशीं आसात. बरें लायटींग केलां, चायनाचे डुप्लिकेट लायट हाडल्यात, स्टार घालां वय मू, पेंटींग केलां. चायनाचो उजवाड कितलो तें बरें उरता सांगा न्ही. एकल्याची बायल मेली खंय, बायल मेली म्हणून गोवरोडूनच आसा मरणा लागीं बसून. एकलो ताजो इश्ट आयलो, बरें बुजयलें, भिये नाका बाबा वय गी. खंयच्या गांवचें? चायनाचें. वय गी. कितले म्हयने आसतले? 6 म्हयने. 6 म्हयने चायनाचे बायल आसतले म्हण देवाक अर्गां दी म्हटलें खंय. कित्याक म्हळ्यार चायनाचे 6 म्हयने रावचे कश्ट. देखून ह्यो चायनाचो उजवाड तुजो आनी म्हजो कितलो तें पुरतलो मोगाळ भावा भयण्यांनो. बदलाक आतां बायल्यान बरें पळय आमी थोडीं क्रिस्तांवांय आसा तांतू. बरें एक घर बांदून, भायर एक कार दवरून, एक वॉचमॅन दवरून, 2 पेटे बांदून आमी खुशी आसा, संतोशान आसा म्हण दाखयता. भितर तो संतोश आसा गी? तुमच्या काळजांत तें जिवीत आसा गी? भितर आसतली मनशां कशीं आसात? शेजाऱ्याकडचे कूंक आडयल्यार पांय म्हणून धाडटात. शेजाऱ्याकडचे माजर आयल्यार शितांत वीख घालून दवरितात. शेजाऱ्याकडचो पेटो आयल्यार ताका पयजान घाल मान काडटात. काळजां तशीं आसात त्या घरांनी जियेतल्या मनशांची. बायलान कितें आसा? उजवाड आसा, उजवाड. तें तोंड येयनातल्या मूक जातीक कुंगडांक आनी माजरांक, ह्या सुण्या खातीर, पेट्यां खातीर देवा सारकेल्या मनशांचेर शिराप घालता तो लोक. असल्या उजवाडांत संसार जियोवन आसा. लायटांत देव आसा गी, स्टारांत देव आसा गी, केकींत देव आसा गी, जिंगल बेलांत देव आसा गी, कॅरलांत देव आसा गी. देव खंय आसा? खुद में खुदा को ढूंढो. खुदा किधर जीता है? खुद में खुदा को ढूंढो. खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है. ये राज नहीं पता, वो गधा है. कौन गधा है? हाँ, खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है. ये राज नहीं पता, वो गधा है. लेकिन हम गधा
जेजू म्हणलेल्या गोड्यार आमी बसून आसा आमी तें गाडाव नाही मोगाळ भावा भयण्यानो. आज ह्या भावार्थाक तुवें आनी आमी येजे, ह्या भावार्थाक तुका आनी म्हाका व्हरूंक आसा. एक हिंदेंत आज आमी ओडोली पाद्र्या बांद्या देवाचे उतर आमकां सांगलें वयमू आमी कुशाली जायची की दुकान आसाची, आमी कुशाली जायची म्हणटा. पयर ब्रेस्तार हांगा वस्त्रेतेर काबार जाली. वस्त्रेतेर जातेर एक भाव म्हज्या लागीं आयलो, ब्रदर म्हजे खातीर इल्लें मागा, म्हाका एक ल्हानसो जागो या घर मेळटा की पळया. हांवें म्हणलें कितें जालें? तो म्हणटा ब्रदर जायतीं वर्सां जालीं भाड्याच्या घरांत आसा, हांगा थंय हांव भोंवन आसा. आतां एक घर आसलें तातूंय म्हाका उठोवंक सांगलां, तें हांवें सोडिचें पडटा. म्हजे खातीर एक घर जायचें अशें म्हणटाना हांव पळयता मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी देवाच्या सेवेंत आसा, आमी स्तुती करता, आराधना म्हणटा, आराधना करता, ह्या कंठारा म्हणटा. ह्या खातीर देव तुजेर आनी म्हजेर आशिर्वाद घालिना, आशिर्वाद घालता ताजें उतार आयकोन भावार्थांत जियेल्ल्या वरवीं. आज भावार्था प्रमाणे तुजे आनी म्हजेर आशिर्वाद आसा न्ही, देण्या प्रमाणे, गिन्याना प्रमाणे, जाणवाय प्रमाणे आमकां देव आशिर्वाद घालिना. ना जाल्यार आमकां भाड्याचें घरच, ना जाल्यार आमी आमच्या स्वंत घरांत वसाना. भावार्था प्रमाणे देव तुका आनी म्हाका आशिर्वाद घालता. आज ह्या भावार्थांत जियोवच्या बदलाक हांगा रेतीरी घेतल्या थोड्या भाव भयण्यांच्या विशयांत आयकोन म्हाका निजायक एक हांसोंक येता म्हाका तांच्या भावार्थाचेर. हांगा येतल्या भावा भयण्यान 2 भयण्यांनी म्हाका वॉट्सॅपार वॉयस मेसेज घाला. 2 भयण्यांनी, भावांनी घालूं ना, भयण्यांनी म्हाका वॉयस मेसेज घाला. हांगा इतलें देवाचें उतर आयकोन गुंडायेंत आयकले उपरांत म्हाका दिसता ते तांच्या फिरगजेंत बायबल क्विज आसा दिसता. जावंक पुरो त्या सवालांक जाप म्हज्या लागीं वॉयस मेसेज घाला, जाय जाल्यार तुमकां फॉरवर्ड करता. मागीर 2 भयणीचे आसात. एका भयणीन म्हाका विचारला, ब्रदर मोरयांनी जुजे जेरुजलेमाक जेजूक घेवन वेताना कारार गेल्लीं गी गाडवार गेल्लीं गी म्हणून. पयलें सवाल. दुसरें सवाल, जेजू आनी मोरी जेजूक घेवन जेरुजलेमाक वेताना कितलीं मैलां चलोवन गेल्लीं गी म्हणून. आनी एका भयणीन म्हाका घाला, ब्रदर जेजू क्रिस्ताक एक पातकी स्त्रीयेन मोलादीक 300 देनारांचें सुगंध द्रव्य हाडून तें तेल ओतलें पांयाक वयमू. त्या काळार एका दिनाराक इंडियन करन्सी कितली आसली? ही पुरा जापी म्हाका कळीत आसलें जाल्यार बायबल क्विजांत पार्टिसिपेट करन फर्स्ट प्रायज हांव घेना गी, तुमकां जापी दिवंक हांव पिसोंगी. म्हाका कितें पिसो म्हण चिंतात तुमी? हांव पिसो? हांवें एक ते उतारी दिला एक फावटी, हांव पिसो न्हय म्हणून. जाल्यार थोडी म्हाका पिसो म्हण चिंतात म्हणून. पण हांव पिसो न्हय, हांव भावार्थी, हांव क्रिस्ताचो मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून ताजेर विश्वास दवरा, ताजे एकल्याचेर विश्वास दवरा. जुवां बरी ताका एकल्याक साक्ष दिल्यार हिंदेंत एक उतार आसा, ते अशें म्हणटा, खुदा नूर से बेनूर बना देता है, खुदा फकीर को हुजूर बना देता है, खुदा पर रख ईमान ये बंदे, खुदा कोयले से कोई ही नूर बना देता है. खुदा नूर से बेनूर बना देता है. नूर म्हणल्यार उजवाड. जर त्या उजवाडांत तूं भागीदार जाताय तुका तो महा उजवाड करतलो. खुदा फकीर से हुजूर बना देता है. फकीर म्हळ्यार भिकारी, हुजूर म्हळ्यार धनी आनी राय. ताजेर तो विश्वास दवरताय तो तुका राय करतलो भिकाऱ्या थावन, धनी करतलो भिकाऱ्या थावन. खुदा पर रख ईमान ये बंदे, खुदा कोयले से कोई ही नूर बना देता है. म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, ताजेर विश्वास दवर. तुजें काळीज ताका दी, तो तुका इंगळो आसलो कितें करतलो? मोती करतलो. मोती खंयच्याय मनशा वरवीं साध्य ना. आसा गी? खंयच्याय मनशा वरवीं साध्य ना. असलें घडीत देव तुका आनी म्हाका करतलो मोगाळ भावा भयण्यानो. जिवी साक्ष बाबा मॅक्सिमान दिल्ली तुमी आयकले गी. ताणें कितें म्हटलें हांवें पळयलां 30 आनी 5 वर्सां पयलें. दीस रात दिंबेर पडटलो, मागणें करतलो, अरदान करतलो, मिसाक वयतलो, नव्यानाक वयतलो, हांव सोरो पिवन न्हिदतलो. ताजे तुमी पांयां गांठी पळया, इतले व्हडले काळी जड्डा मांडलां ताच्या पांयां गांठी, कितले वर्सां दिंबेर घाल. ताणें बरें हें सांगलें, देव कोणाक खुशी आसा ताका तो दया सगळ्यांक तो दाखयना. ब्रदर विजयान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली. कोणाक ताका खुशी आसा ताका तो दया दाखयता, सगळ्यांक तो दाखयना. आतां तुमी हांगा आयल्यात, सगळ्यांक तो दया
ताका खुशी आसल्यांक तो दाखयतलो. तुजे मागणें, तुजी जाणवाय, तुजी हायट वेट, तुजी डिग्री, तुजें पोजिशन तो पळयना दया दाखोवंक. हाजें सत तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार आमकां जिवंक जाता भावार्थांत. हें सत कळीत जायचें. कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलां, एकच वाट तुज्या कश्टांत थावन तुका भायर काडची. एकच वाट. खंयची वाट ती? देवाचें. कालच्या आराधन तुम्ही भाग घेतलेला ऐकला मग. एकच वाट तुझ्या समस्या तावन तुका भायर हाडची. खंयची वाट ती? देवाचे उतार. तू भिरांतींत आसाय ते भेंक आनी तुका धैर्यांत हाडूंक देवाचे उतार. तू शिरापांत आसाय शिरापकान आशिर्वाद हाडूंक तुका देवाचे उतार. तू मूर्खपणांत आसाय ते मूर्खपण काडून तुका जाणवायत हाडूंक वाट देवाचे उतार. दुबळो आसाय त्या दुबळीकाय माडोवन ग्रेसकाय हाडूंक वाट देवाचे उतार. तू काळोखांत आसाय तो काळोख माडोवन ते पयस करून तुका उजवाडा काडूंक आसा. एकच वाट. जायतो लोक हांगा येवनसो लोक ह्यो फोटो पळोवन फाटीं सरलो. आज बाबा मॅक्सिमान बऱ्यांतल्यान बरें सांगलें, पोटे उडयनाका दे. तुमच्या काळजांत आसल्यो त्यो इमाज्यो आसात पळया, बॉम्बे आसात पळया, ती पयलीं काण भायर उडया म्हणलें. तो समाना, ओ समाना, ताजी जिणी समाना, हाजो भावार्थ समाना, हाजें आराधन समाना, हें पयलें काडून उडया. आनी देवाचे तर सत्माना, देव तुका आनी म्हाका आशिर्वादीत करतलो. बायलें उडयल्ल्या फोटो काडून उडयला वणत बरी नितळ जातली, वणटीक हगूर जातले. तुका कितें फायदो मेळ्ळो? इमाजी बॉम्बे उडयला रे, वणटी हगूर जातल्यो. तुका आनी म्हाका कितें मेळ्ळें? मोगळ भावा भयण्यानो, आमी खालती जाल्यार रे देव तुका आनी म्हाका दया दाखयतलो. जुवांचे पयलें पत्र वसवर 1:7 आमी आयकूया. 1 John 1:7 कितें म्हणटा? पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी. देव उजवाडांत आसल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार. आमी उजवाडांत जियेताव जाल्यार म्हणजे देवा सांगात आमचें जिवीत आसा जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. आमी केदाळा आमी देवा सांगात आसाव म्हणच्याचो घुर्त कितें? आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव जाल्यार आमी देवा सांगात आसाव. जायतीं जाणां सेवेंत आसात पूण एकवटांत नात. कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें, हांव ह्या संवसाराच्या एकवटांत ना म्हणलें पाद्र्याबान. कोणाच्या एकवटांत? कोणाच्या एकवटांत आसा? बापाच्या, पुताच्या, पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसा. मात्र न्हय, कोण ह्या बापाच्या, पुताच्या, आत्म्याच्या एकवटांत पळया तांचे सांगताय हांव. पवित्रात्मा तुका आनी म्हाका दुस्पट येता की एकवट येता? मागीर हांगा पाटयो Ephesians 4:3 उजवाडाचें काम कितें मोगाळ भाव भयणीनो? एकवटावचें न्हय, दुस्पटावचें. Ephesians 4:3 ऐका. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्यात. पवित्रात्मा तुका आनी म्हाका एकवटायता. एकामेका थंय समाधानान जियोन हो एकवटो सांबाळूंक प्रयत्न करा. ಕನ್ನಡದ म्हणतात ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಉಪಕಾರ ಮಾಡಿರಿ ಉಪದ್ರ ಮಾಡಬೇಡಿರಿ म्हणता. ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಬೇರೆಯವರಿಗೆ ಉಪಕಾರ ಮಾಡಿ ಉಪದ್ರ ಮಾಡಬೇಡಿ. पवित्रात्मा तुका आनी म्हाका उपकार करता. उपाद्र दिना पवित्रात्मा. तो एकवटायता, सांगाता हाडता. धाकल्या खातीर सांगता. आमचो थोड्यांचो काळो किलो पयस वसाची ना जाल्यार वसाना तो काळोख. उडोली फादर जेरीन सांगलें, आयडियोलॉजी हांवच सामा, हांवच सारको, हांवच सारकें म्हणलें चिंताप आमकां एकवटांत हाडिना. हांव अस्कत, हांव चुकून पडटां, सरस फरची म्हाका दया जाय म्हणटाना आमी ताच्या एकवटांत येता. हांव सांगला म्हूण सिस्टर मायांचो न्ही सिस्टर बाय वस्तरे तरेन जाल्ली दाखलो दिलो. तिणें सांगलें, आमच्या धर्मांत फादर आमकां हेंचो शिकयतात. वयर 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 धर्न कोणीय दाखयनात, सकला कोणीय पळोवंक शिकयनात म्हणलें तिणें. वय मू एकवटा विशांत कोणीय सांगानात आमकां. हांगा इरेतीर सुरू जावच्या पयलीं हांगा मागणें आसा. वय 5 मिनिटां फादर जेरी सांगता, आमी सांगता म्हणून मागणें करता. गुर्त कितें? आमी ह्या एकवटांत आल्तारी सेवा दितले एकवटांत आसा. हांव 50 किलोमिटर पयस तावन येता पूण त्या मागण्या खातीर हांव 20 मिनटां पयलीं हांगा पावता. 50 किलोमिटर तावन येता ब्रह्मावर तावन. देवान म्हाका जाणवाय दिला शिकोणदार. वय हांव शिकोणदार म्हणून तांचो एकवट सोड म्हाका रावंक जाताय. त्या एकवटांत असल्यार मात्र म्हजें बळ म्हजी सकत वाडटा. जर फादर जेरी थंय देवाचो पवित्रात्मा आसा जाल्यार त्या एकवटांत हांव भागीदार जाता. तो सत्म म्हाका चलयताय चलयना चलयता म्हणची जाणवाय तुका आनी म्हाका आसूं दी. कोणा सांगता बेसांव आसा त्या बेसांवान तूं आनी हांव एकवट जोडटाना तें बेसांव आमचें जाता. अब्रामाचेर बेसांव आसलें, त्या बेसांवांत ताजी जनांगां एकवटली. त्या जनांगांनी वर एक बेसांव जोडलो. ताजे भुरगे सोडा, नात्रां सोडा, कुटुंबाची सोडा, हेरांनी वर एक आशिर्वाद जोडलो. न्ही हांव म्हाका म्हणलें, हांव म्हाका म्हजें म्हणलें चिंता आमकां आशिर्वाद हाडिना मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया
जेजू क्रिस्तान हे पटी भावार्थ ह्या भरवसाचो धाकलो दिताना ताका मनीस म्हणून ना कोणाचो धाकलो दिलो जेजून सुकण्याचो पळया ती सुकणी अंतराला वयली ती ओंपिनात ती लुविनात ती रास घालिनात ती पुंजयनात म्हणलें वय मू जेजून एकवटाचो धाकलो दिताना भावार्थाचो धाकलो दिताना सुकण्याचो दिलो तशें हांव तुमकां संवसारी मनशाचो धाकलो दिता हांगा एकवटा विशांत पळया तुमी खंयचेय क्रिकेट मॅच फुटबॉल मॅच वॉलीबॉल मॅच पळयला गी टीव्हीर आमी पळयता वय मू मॅच सुरू जावच्या पयलें त्या टिमांत कितले प्लेयर आसात पळय ते कितें करतात तुमी पळयला गी हांव क्रिकेट केदाळारी पळयता क्रिकेट प्लेयर ते मॅच सुरू जावच्या पयलें एकल्याच्या खांद्यार एकलो हात घालून रावंड रावन 1-2 मिनटां ते रावतात पळयलां तुमी ते एकवटांत आसा आमी टीम वर्क करता आमी सलवल्यार सगळीं सलवतल्या पण जिखल्यार आमी सगळीं जिखतल्या म्हणचो एकवट ते संवसारी मनीस दाखयतात मोगाल बाबा भयणानो आमकां आत्मीक मनशांक हो एकवट दाखोवंक नाका गी ते संवसारी मनीस आमी एकवटांत आसा म्हूण ते दाखयतात पूण आमी आत्मीक मनशांचो हो एकवट कितलो वाडाजी हांगा एकलो 8 वरार येता एकलो 10 वरार येता एकलो 3 वरार येता एकलो 4 वरार येता हो एकवट गी आमी जायतें शिकोवंक आसा आमच्या जिणेंत आमच्या सेवेंत आनी आमच्या वावरांत आमच्या भावार्थी जिणेंत मोगाळ भावा भयणानो आमी संवसारी रितीन आमी कितले जागृत आसा कितले आमी चतूर आसा आमी पळया दाखलो दिता तुमकां इस्काला भुरगीं आमची ल्हानशीं भुरगीं वेतात वय मू LKG UKG वेतात वय मू तांकां व्हरूंक बस येता वय मू आवय बापाय कितें करतात इतलें हाय इतलें बाय इतलें टाटा म्हणटात की तो विदेश प्रयाणाक गेल्ल्या बरी अमेरिका भायर सरलेल्या बरी बस कितल्या पयस 2 मिटर गेल्या रे आनी टाटा बाय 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 आमी 8वी क्लास पर्यंत शिकला 8वी क्लास हांवें शिकला म्हजो बापाय खोंट बांद सकाळीं धाडटलो इस्कालाक केन्नाय ताणें हाय बाय म्हाका करूं ना खाली पांय उखलिलो म्हज्या बापायन देखून आज हांव हांगा वयर आयलां ती खोंट मार म्हाका धाडलें ताणें इस्कालाक खाली 8वी क्लास ना सेमिनरी ना बायबल क्लास ना PhD कोर्स ना थियोलॉजी ना फिलॉसॉफी आज म्हाका त्या 8व्या क्लासीन हांगा हाडला खोंट्यान म्हाका हांगा हाडला तुमी आज जानवाय उलयतात तुमी आज सोतुकडा पे जाले म्हणटात व्हडल्या व्हडल्या फाटल्यान आसात न्ही तुमी कांय जायना म्हाका भावा भयणानो खालतीन जाया देव आशिर्वाद घालता भोळीन जाया देवाची कृपा लागता शिकाप तुमी कितले शिकलेले आसात या म्हज्या बदलाक उतार दिया हांव ते बसता जाताय जायना पण म्हजे विशयान उलय म्हणटना कशें तुमी उलयतात असतात पळय हां ताजी जिणी सारकी ना ताजो भावार्थ सारको ना ताजें आराधन सारकें ना म्हण कशें तुमी उलयतात कित्याक तुमी आत्मीक एकवटांत येवनात आयल्यार मात्र तुमकां कळटा नाजाल्यार आमकां कळना आज एकल्याचो राग पळयतना तांची सेवाय नाका तांचे उतारी नाका तांचें कांय नाका म्हण दिसता म्हाका एकल्याच्या काळजांत अशें भरून आसा गर्व जाल्यार मनशा सांगता सेवाय नाका कितें जेवणी नाका भावार्थ नाका म्हण म्हाका भोगता एकवट ना एक फुडें बायल मरतना घोवाक सांगलें की लास्ट मरच्या वेळार निमाणें सांगलें उतारी जायत उपरांत सरगार मेळया म्हणून सांगली आनी मेली खंय मेळया बरो दादलो त्या दिसतावन ताणें बिडी ओडूंक सिगरेट ओडूंक सोरो पिवंक ड्रग्स घेवंक कार्डां खेळूंक इस्पीट खेळूंक कोंब्याकाट करूंक जुगारी खेळूंक ताणें सुरू केली खंय कित्याक कशें म्हणे जावं ह्यो सर्ग आतां कितें करीचें म्हाका चुकयचें तिजे सांगता इतलो एकवट आसलो पुरो आनी नाका मुखार म्हणून ह्या सर्गार एक वचूंक नाका म्हाका तो एक म्हाका चुकयचे म्हणच्या खातीर तो जियेलो खंय मागीर अशी आज आमची जिणी जावंक नजो कोणी एक भाव कोणी एक बैल या भाव या घोव या भयणी हेजो एकवट नाका हाजो सांगात नाका आमच्या चिंताप येवं नजो मोगाळ भावा भयण्यानो तुजें मन तुजें काळीज तुजें अंतस्करण आमी खालतें जाताना खालती करतना एकवट कोण हाडटा पवित्रत्म हाडटा एकवटांचें काम आमचें न्हय तें पवित्रत्वाचें काम आमकां आसा आमी खालती करतना तो एकवट घेवन येता खंय आसा आमचो आज एकवट मोगाळ भावा भयण्यानो खंय आसा आमचें खालतेपण खंय आसा आमचें हांव वस्त रितीन म्हाका थोडे सताचे संगती आसात पळय सांगूंक म्हाका कांय बेजार ना कित्याक तुमकां सुटका मेळाची म्हण हांवें सांगचें वस्त रितीन देवाचें उतर आयकल्लीची एक भयण आयकल्ली भयण तिजी प्राय आणखी म्हज्या अर्ध्या प्राय जावना तिजी अर्धी प्राय जावना 9 वरार म्हाका डिवायन टावराच्या मेन गेटींत हांव भितर वेताना डिवायन टावराचे मेन डोर आसा पळय हांव भितर वेताना ती भयण सिडी देंवोन येता म्हजे मुस्कार पळयल्लेंच दोळे अशे वाटारन गोमटी फोंदा घालून
रडा बरी स्विंपून म्हाका गेली ती भयण. पेला सो मोग करा म्हणून हांवें दिली शिकोण आयकून गेल्ली ती भयण मोगाळ भावा भयणानो. खंय आसा आमच्या काळजांत देवाचे उतारे. म्हाका कशें बगात खंय आसा एकवट. हांव सेवेंत आसा तो एकवट न्हय. हांव प्रिचींग करता तो एकवट न्हय. हांव कंतार म्हणटा तो एकवट न्हय. म्हजें काळीज खालत्यान जालां तो एकवट. देवाचे उतार आयकून रेत्यो कर आमचें तें हें जायना. होडोली फादर जेरीन सांगलां कितें बदलाचे मन बदलाचे त्या वेळा जिणी बदलाता मोगाळ भावा भयणानो. मन बदलाची जिणी बदलाता. रेत्यो कर आमकां बरेपण जायना. हें उतार आयकून मनां बदलितना जिणेंत बरेपण जाता. जाता की जायना. मागीर आतां पाटयेवन ती वळ वास बाय. पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेतांव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतलें. आमची जाणवाय आमकां नितळ. आमची बुद्दोन काय आमकां नितळ. हांव एकसुरोंचो आसा हांवचो सारको म्हणचे चिंता बी तुका आमकां नितळ. त्या एकवटांत येताना सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत तुका आमकां नितळ करता मोगाळ भावा भयणानो. आमी जायत्या फावटी एक सुरी आसतना ते कोंकणीत एक सांगची गादी आसा उतारी आसा. एक सोर आसा पळय ताजेर कोणेंय जैत व्हरयेत खंय. पूण एकवटांत आसल्याचेर जैत व्हरूंक जायना. एक सुराचेर कोणेंय जैत व्हरयेत. पूण एकवटांत आसाय. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या ह्या एकवटलेल्यांच्या भावार्थांच्या एकवटांत आसाय. कोणेंय जैत व्हरूंक केदींच जायना. उपदेशकाचो बूक ऑफ स्वर 4:10 वळयका. एक्लेसियास्टिक चॅप्टर 4:10 कितें म्हणटा. एकलो पडल्यार आनेकलो ताका उखलता. एकलो पडता त्या वेळा आनेकलो ताका उखलता. पूण एकसुऱ्या मनशाची गत कितें. एकसुऱ्या मनशाची गत कितें. तो पडल्यार ताका उखलूंक कोणूच ना. देखून आमी ते कंता म्हणटा एकसुर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय. एकसुर हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय. ताचे संगी उगबण म्हाका भोगाना. एकसुरो पडल्यार ताका उठयतलो ना. एकसुराचेर कोणेंय जैत व्हरयेत. पूण देवाच्या एकवटांत उजवाडांत आसतना कोणेंय आमचेर जैत व्हरूंक जायना मोगाळ भावा भयणानो. कोणेंय जैत व्हरूंक जायना. उडोली फादर जेरीन तांच्याच मावळ्याच्या पुताचो दाखलो दिलो वय मू. धाडटू धाडटू हांव पट्टू जाला म्हूण फोन केले. खंय पट्टू जाला 14 फावटी 14 फावटी हांवें ट्रायल दिलें. कांय जावना म्हणटाना पाद्राबान कितें म्हणलें. कोणाक काण घेवन वच. जेजू काण घेवन वच. जेजू काण घेवन वेताना तूं पट्टू न्हय. मागीर कशें फोन केलें. धाडटो हांव कितें जालो पास जालो. एकसुऱ्या वरवीं कांय जायना. जेजूक सांगाता गे. कितल्या बरो आमचो आरतार बाबाचो दाखलो दिलो वय मू. कितल्या फावटीन गेलो. कितें जालो 2 फावटी वचून फेल जालो. तिसऱ्या फावटी आमच्या जो धाडटून कितें म्हणलें कोणाक वर म्हणलें. त्या सुपरवायझराक वर म्हणलें की. एक फावटी अशेंच आतां आरतार बाबाचो उगडास काडलो म्हाका जोग उगडासा गेलो उलयतना एक फावटी ड्रायव्हिंग लायसन्स 2 फावटी फेल जालो मनीस. कितल्या फावटी 2 फावटी फेल जाला. तिसऱ्या फावटी तो कोण शिकयतलो मास्टर आसा पळय सांगाता बसोनूच टेस्टाक दिताना विचारलें की परत्यान त्या मास्टरान 2 फावटी फेल जाला तिसऱ्या फावटी पास जायचे न्ही. ताणें म्हणलें खंय रायट सायडीर तुजी बायल आसा. लेफ्ट सायडीर तुजो भाव आसा. म्हळ्यार चलोवन वेता. तूं कोणाक मारताय म्हणटाना ओ म्हणटा काय बायलेकच मारता. ओ म्हणटा कितल्या फावटी सांगलां तुका ब्रेक मार ब्रेक मार. बायलेकी मारचें न्ही. मारूंक आसो कितें. कित्याक फेल जाता आमी. आमच्या तकलेंत कोणाकी मारचेंच चिंता आपूं. कोणाकी आड घालचेंच चिंता आपूं. त्या खातीर आमी फेल जाता जिणयेंत. एक फावटी तुमी पळय म्हजो अनुभव घेव मुखार दवरूचो हांवें. एकलोच तुमी चलोवन वचा. एकलोच वेताना चेडूं पळोवन हांसता गे हांसना. एकल्यांच चेडूं चलोवन वेताना चेडोय पळोवन हांसता. पळया हे मनीस आतां तुमी हांसतात आमी हांसता वय मू. मनीस कित्याक या कसो हांसता म्हण कोणाकच तें कळना खंय. म्हणजे दाखल्या खातीर आतां एकलें हांसून आसा म्हण चिंता म्हाका पळोवन कोणी हांसता जाल्यार चड चिंता. हांवें चिंतचें कोणी हांसतना यो हांसोन म्हाका पळयता गी या म्हाका पळोवन हांसता गी म्हूण चिंतचें हांवें. केन्नाय म्हाका पळोवन कोणी हांसतात पळय स्त्री जावं दी चेडूं जावं दी दादलो जावं दी या कोणीय जावं दी हांसतना हांवें चिंतचें वो हांसोन म्हाका पळयता गी या म्हाका
देखून पिसो जावन पाटी वचनाकात कोणी हसता जाल्यार चिंता पयलें तें कित्याक हसता तो कित्याक हसता ताजें हांसो आसता गी या तुका आनी म्हाका पळोवन आसता गी म्हणून गरजेचें एकसुऱ्याक पळोवन आसतात पूण एकवटांत आसतना बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या भावार्थी लोकांच्या एकवटांत आसतना मोगाळ भावा भयण्यानो आमचें बळ कितें जाता घट जाता एकवट घट जाता त्या खातीर आनी पळया एकसुरो मनीस ताच्या मोतीन चिंता कितें प्रवर्ब 18:1 नायका म्हणया भोगवा 18 एक कित्याक एकवटांत मेळना ताच्या मोतीन कितें आसा हेरांतावन वेगळो सरून जियेता हेरांतावन वेगळो सरून जियेता तो निपां सोदता कितें सोदता ओळे हांव तांचे सांगता मेळना कित्याक ताजें नेसान सारकें ना ताजें उलोवणें सारकें ना ताजी जिणी सारकी ना ताजो भावार्थ सारकें ना ताजें आराधन सारकें ना हांव चेकलो सारको हांव चेकली सारकी हांव समा आसां निबान दिता एकवटांत येवंक सोडिना एकवटांत येवंक सोडिना वडोली फादर जेरीन सांगलें आमी हांव म्हाका म्हजें म्हणलेलें चिंताप आमकां सकला घातला मोगाल भावा भयण्यानो निबान दिता ती सारकी ना ते सारकें ना तो सारको ना ब्रदर एंड्रू सारको ना ताजी जिणी सारकी ना ताजो भावार्थी सारको ना ताजी आराधनी सारकी ना आतां म्हज्या विशयांत तुमी कितली सांगलेली हांगा आसात बसून आसात तुमचीं नांवां सांगलीं जाल्यार आतां कितें जाय तुमकां एवढी धरनालोंक आसा वय मू तुमी येवशेन तेवशेन उलयतना सेवा दितना एकामेका उलयतात तुमी चिंता सांगत आसतलीं पुरो आमचींच म्हणून न्हय तुमचे सांगत आसतलींच म्हाका फोन कर सांगतात ब्रदर तो भाव ती भयण तुमच्या विशयांत तुमचे शिकवणे विरोध अशें उलोवन आसतली वय गी जेजू तिका बक्षितलो जेजू ताका बक्षितलो म्हणचे हांवें कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो पारीकपण घेवन हांवें ह्या सुवार्थेंत मुखार वचूंक जायना बक्षाणें घेवन हांवें ह्या सुवार्थेंत मुखार वचूंक जाता कालच्या दिसा फादर जेरीनी सांगला शिकवणेन जायते म्हजे रूप राटलीं जायते म्हजे विरोध रावलीं म्हजे मॅसेज घाल्यो पूण हांव कोणाक पाटी दिवंक वचना कोण पाटी दिता कोणें तो ड्रामा करना त्या फेसबुकान घाल्लो तांची जिणी मागीर कितें जाली म्हूण आमकां खबर आसा पाटी दितलो एकलो आसा निबान सोदता आनी कितें म्हणटा आनी कसली बूद ताका सांगल्यार कसली ताका बूद सांगल्यार तो रागार जाता तो रागार जाता राग कितल्या बरें बाबा विजयान न्ही खंयच्या विशयान शिकोवन दिली देव काकुळतो दाखयता मोग दाखयता दया दाखयता गर्विश्टांचेर हंकाऱ्यांचेर कोणाचेर दया दाखयतल्यांचेर कालत्यांचेर बळ्यांचेर मोगाळ भाव भयणीनो देव दया दाखयता ह्या खातीर तुवें आनी आमी कालच्या शिकवणी ती फादर जेरीन सांगला हांगा आमी आसतलीं कोणी सारकी म्हणून आसा हांव गी बरी म्हणलेली आसा हांव गी आसा जाल्यार सांगा हांव इल्लें देवन पांयां पडटा मागीर येता वयर हांव बरो हांव सारको हांव चुकोन पडोवन आमलेली कोणी आसात गी देवाचें उतर कितें म्हणटा रोमांकारांक बरयलें 15:3-23 बोल रोमन चॅप्टर 3:23 कितें म्हणटा नितीवंत म्हणलोच ना नितीवंत म्हणलोच ना एकलो पुणीना जाणतो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलो येना कोण म्हणटा हांव म्हणटा गी कोण म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा ना म्हणटा एकलोय सोदल्यार मेळना म्हणटा पूण आमी कितें करता ताजी जिणी सारकी ना ताजो भावार्थ सारकें ना ताजें आराधन सारकें ना आमी विसराले आमी कोण म्हण मोगाळ भावा भयण्यानो तुमी पळया आतां युट्यूबार जायते पास्टर आसात वय मू आसात की नात जायते पास्टर आसात आनी तांकां तांणीच नांवां दवरून घेतल्यात तुमी पळयलात गी हांगाच एक ब्रदर आसलो थोडो तेंप हांगा देवाचें उतर दिलें मागीर हांगा ताणें भायर गेलो उपरांत 3 म्हयन्या भितर ताणें आपणाकच पास्टर म्हण नांव दिलें ताणें दिवन घेतलें पास्टर म्हणून आतां युट्यूबान तुमी पळया थोड्यांनी आपणाकच आपोस्तल म्हूण नांव दिवन घेतलां थोड्यांनी आपणाकच प्रॉफेट म्हूण प्रवादी म्हूण नांव दिवन घेतलां थोड्यांनी आपणाकच बिशप म्हूण नांव दिवन घेतलां थोड्यांनी वडोली फादर जेरीन सांगलें एका ह्या जागांचो LLB डिग्री पुरा घालून घेवन मागीर रेवरेंड न्ही मागीर तेजें नांव बरयलें म्हणून आमी आयकात आज हांव पात्य म्हणजे सगळो लोक विसरून गेला आपल्यो डिग्र्यो आपलें पवित्रपण आनी आपली पदवी तांणी मुखार दवरला विसरायला मनीस
देखून आज आमी ताजो भावार्थ सारको ना, ताजी जिणी सारकी ना. तो इमाजी दवरता, तो लग्नाक वेता, तो काजाराक वेता, तो दनपाराक काजाराक वेता, तो राती काजाराक वेता. आज हें पुरो आमी धरग्यान बसल्या आनी आमी कोण म्हणटा विसरून गेल्या. आमी एक तुमकां सांगिल्लें गोंयचो एक ड्रामा हांवें पळयल्लो. गोंयच्या ड्रामांत तें खेळोन दाखयल्लें घडीत. म्हळ्यार एकलो मरता, मेल्या उपरांत वयर वेताना पेद्रू झडतेक उबो रावला. लंब लायन आसा झडतेची. वो उब्या रावतना पाटी मुखार पळयतना फाटल्यान पाद्र्या बसा. पाद्र्याबाक पळयल्या दक्षिण तो सांगता, फादर तुमी ह्या झडतेच्या लायनीर आसात की? दिसान दीस मीस केल्ले, अर्गां बलिदान भेटयल्ले, कुमसारां आयकल्ले, लोकांक बक्षिल्ले, आशिर्वाद दिल्ले, तुमी आसा ती म्हणटाना पाद्र्या म्हणटा, लोवले रे, फाटल्यान बिस्प आसा रे. फाटल्यान कोण आसा? ताज्या फाटल्यान कोण आसा? सगळे आसात. सगळ्यांनी थंय येवंक आसा. सगळ्यांनी ताजे मुखार हजर जावंक आसा. सस्तांची ख्यास्त कोणाक आनी सस्तांचें जिवीत कोणाक म्हूण बसयतलो तो, न्हय हांव आनी तूं आमी हांगासर. तुमकां फाटल्यान उलोवची संवय आसा न्ही. म्हाका मुखल्यान उलोवचें धैर्य आसा. आतां म्हज्या विशयांत उलयल्यांचे तुमी तुमच्या नांवां सांगलीं जाल्यार तुमची धर्म आतां हालतली. म्हज्या विशयांत उलयल्यांची धर्म तुमची हालतली. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला, तुमकां फोटी उलोवंक धैर्य आसा जाल्यार आमकां मुखार रावन सत उलोवंक भिरांत आसाय ना. हांवें पत्की म्हूण वळखून घे, तुंय चुकोवन पडटा म्हूण वळखून घे, हांवें चुकोवन पडटा म्हूण वळखून घे. कोणी नितीवंत हांवचो नितीवंत म्हणलो आसा गी? आसा गी? आमी सांगूंक शकता गी? सिंडिकेट बँक पळयला गी? पोट्यार कोण आसा? कित्याक दवरला पेट्याक? कोणी लोन घेवन प्रामाणीकपणान पाटी दितलो मनीस ना. त्या पेट्याक पळोवन, पेट्याचें प्रामाणीकपण पळोवन म्हणी म्हणजे लोन घेतलें पाटी हाण दिया म्हणटा आनी पेट्याक दवरला. पडकी रे खंयचे? आमी कितें करता? चोर खंयच्या माजराक आमी भितर दवरता, प्रामाणीक म्हणल्यार पेट्याक आमी भायर सांकळीन बांदून घालता. खंयसरी खंयच्या बँकांत मनशांचो फोटो पळयलाय तुमी? मनशाचो फोटो खंय आसा? दोनूच कडेन. इदू गंड आसा रे गे? इदू दोनूच कडेन आसा ताजो फोटो. तो तितलो प्रामाणीक. थंय द्या त्या दोन जाग्यार मात्र ताका योग्यता दवरला. बँकान दवरूंक ना प्रामाणीक जाग्यार, बऱ्या जाग्यार ताका दवरूंक ना. त्या पेट्याक दवरला वयर उखलून सिंडिकेट बँका घरांनी. ताका पळोवन म्हाका पाटी दिया म्हणून. आनी आमी आज डंगुरा डोल बजयता. तो तसो वस बाये बाबा तूं कसो म्हण पळय. आज बाबा विजयान त्या देवाचे उदार खाण दिलां. परत्याने पुढे ऐकूया. साम 51 वर्स 3 ऐका. दाविद्रान कितें म्हणलें एक उतार पळया. खाण दिलां भावान त्या सकाळी आमकां. कोणी लेट जालो जाल्यार परत्यान ऐका. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. कीर्तन 50 आनी 31 वळ. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. कोणाचे गुन्यांव तो वळखता? म्हजे वळखना तो. कोणाच्या पाताक ताच्या मुखार आसा? संसाराचे पाताक ताचे मुखार ना. ताचे पाताक तो वळखता. ताजे गुन्यांव ताचे मुखार आसात. आज आमी मोगाळ भावा भयण्यानो संसाराचे गुन्यांव आनी संसाराची पातकां आमच्या जिबेर घेवन आमी घोवन आसा. पळया ताजे पाताक ताजे गुन्यांव ताज्या जिबेर आसात. इतलें आसल्यार पुरो. आमी हेरांक तसो असो म्हण सोदून काडचो वेळ आमकां जिणी बदलूंक दिल्यार आमी जिवे शांत जावन हांगा बसचे. तितलो वेळ आमच्या लागीं आसा. खंयचे शांत? जिवे शांत आमी जावयेत. हेरांचे चुकी सोदून काडूंक दिवचो वेळ आसा पळया. तो आमची जिणी बदलून उतार आयकूंक भावार्थान दिवंक दिल्यार आमी जिवे शांत जावये. तितलो अवकाश संदर्भ आमकां आसा. संवसारान दिला देवान दिला तुका आनी म्हाका. देवाचे उतरच म्हणटा आपूण चुकोवन पडना म्हणल्यार तो स्वताक फटकिरो म्हणटा. आयकला मजा पयले? परत्यान एक पटी आयकोवया. असलो काळोख आज तुझा आनी म्हजो भायर बसोवन दी. ह्या काळोखांत रावन आमी देवाक महिमा दिवंक जायना. हेरांची झडटी तुवें करूंक जायना. आमकां करूंक दिवना. 1 John chapter 1 verse 8 ऐका. आमचे ते पाताक ना म्हणून आमी म्हणून जाल्यार आमचे ते पाताक ना म्हणून जर आमी म्हणटा या सांगता जाल्यार आमकांच आमी फटयता. तो वळ आमचे ते सत ना म्हणून जालें. कितें ना म्हणून जालें? सतांत असल्यार आमी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी एकामेकाच्या वळखून तांचें उणेपण वळखून असतकाय वळखून आमी एकामेकाच्या एक वडांत आसता. कोणाक आमी गुन्यांगार करिना. पत्की म्हणचे पैसाल आमी दिना. कोणाक दिना. एक फावटी
एका दादल्यान ताच्या बायलेक नांव आसलें बदलिलें खंय गुगल म्हूण नांव दवरलें खंय बायलेक कितें म्हूण नांव दवरलें गुगल गेल्ल्या परवाडे गुगल गुगल म्हूण आपयताना ताच्या इश्टान ताका विचारलें खंय न्ही सायबा कित्याक गुगल म्हणटाय गुगल डार्लिंग म्हूण कित्याक म्हणटाय गुगल डार्लिंग म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय एक क्वेश्चन केल्यार पुरो ताका 100 आन्सर दिता म्हणून क्वेश्चन एक केल्यार आन्सर देखून तूं चुकोन पडनाय हांव चुकोन पडना म्हूण आमी सांगूंक ह्या संवसारांत आसता पर्यंत आमी जायना मगाळ भावा भयणानो आमी खालती जायची त्या दाडा देव आमकां वर्तो करता मुनियो बुकान 19:25 वळ ऐका कितें म्हणटा पळय आतां सर एक देवाचें उतर प्रवर्ब चॅप्टर 19:25 ऐका हंकार्याक तुवें मारल्यार सादो मनीस शानो जाता कितें जाता आतां कितें कोणाचें चुकी आहात पळय मोगाळ भाव तें दाखोवन दिताना आयकताना आनी एकलो त्या चुकींत पडटा गी ना त्या खातीर दाखोवन दिवचें ओडोली फादर जेरीन सांगलां तुमी पत्की या तुमी खोटी तुमकां दुखोवंक म्हणून न्हय तुमी जाणात न्ही गी पोलीस स्टेशन आसा जेल आसा लॉकअप आसा वय मू आसा गी ना चोरांक कितें करतात पयलें पोलीस धरतात मागीर कोर्टाक व्हरतात कोर्टान जावन ते रिमांड विचारतात तुमकां कळीत आसा मू रिमांड जाय म्हणटात 7 दीस 10 दीस या लास्ट 14 दिसांचे वरें रिमांड आसा रिमांड घेवच्याचो अर्थ कितें हे पोलीस आसात पळय ताका मारून बोडोवन ताचें तोंड उक्तें करतात त्या दाळा कितें जाता तुमी जाणात गी हे म्हजो अनुभव ही स्टोरी न्ही पाद्रप त्या दाळार सांगता स्पीक विथ कन्विक्शन म्हणून वय मू हांव 6 म्हयने थाना मुंबयच्या थाना सेंट्रल जेलांत आसलो 10 दीस म्हजे रिमांड घेतिल्लें तेणी 10 दीस हांव रिमांडांत आसलो ट्रॉम्बे पोलीस स्टेशनांत म्हजें रिमांड घेतिल्लें ताची एक टीम आसा रिमांड घेतलेले राती 1 या 2 12 तावन 3 वरां भितर ते येतात 500 जाण दाटे मोठे अशे आसात अशे सोरोप येवन येतात पळय ते राती मोगाळ भावा भयण्यानो आनी मनशाक कितें करतात जाणा ती रिमांड घेतल्याक तेणें जागो ते 3 दिसां पयलें सांगतात आज तुजें रिमांड आसा म्हूण 3 दीस न्ही जाना सांगल्या उपरांत ती भिरांत आसता मात ते सगळ्या करतात पांय अशे वयर घालतात स्टुरा वयर दवरून इतल्या व्हडलो मायक आसा इतल्या व्हडलो दांडो हाडतात आनी पांयांक कितें करतात मोदें इशीन एकलो तिशीन एकलो मारते आसतना ते कितें करतात जाणा ती एकल्याक मारतना आनी एकल्याक खाण बसयतात तें पळोवंक आतां चिंता म्हाका मारते आसात म्हूण चिंता आनी एका कैद्याक ते कितें करतात हाण बसयतात आजे रडणे आजी बाब आजी दूख पळोवन आसा पळय आनी एकल्याक तूं चल म्हणच्या पयलें तो पुरा वोंकोन सोडता आका पळोवन अजे कश्ट अजे दुख अजे मार पळोवन आनी एकलो आसा पळय ताका मारच्या पयलें न्हय सर मागीर पुरा बोल दे गा म्हणटात आनी करी नासलेल्या वेळार सांगून सोडतात ते केलां म्हणून म्हणजे एक पटी हांच्या हातांतलें कितें जावया चुकयां एक पटी चुकयां आतां अशें मोगाळ भावा भयण्यानो हंकाऱ्यांक देव खालतें करता आनी कित्याक खालतें करता बरें जिवीत दिवंक अशें येता आनी एकल्याची चुकती दिवताना आनी एकलो ते पळोवन समजता सुदराता ती वाट तो सोडता सांगता आनी मुखार कितें म्हणटा गिन्यानी मनशाची सूख दाखोवन दिल्यार तो समजोनी जोडता तो कितें जोडता पळया सकला घालूंक न्हय बरें करूंक समजणी जोडूंक देवाची वळख दिवंक मोगाळ भावा भयण्यानो काळो कोतान उजवाडाक हाडूंक हें काम आज तुज्यान म्हजें तावन जायचें ह्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडला बरें आदारूंक तुका आनी म्हाका विंचून काडला हें तुका आनी म्हाका कळीत जायची हर एका रितीचो काळोख जावन दी तें कितें जायची भायर वसाची त्या काळोखांत आमी जिवचें हर एका रितीचो खंयच्या रितीचो काळोख जावन दी तो कितें जायची भायर वसाची उजवाडाक साक्ष दितना जिवीत आसा गी ना जिवीत आसा तातूंत 22वी वळवास कितें म्हणटा उजवाडाक साक्ष दितना कितें भासयलां पळय सर्वेस्परा देवान सर्वेस्पराची भिरांत जिविताक पावयता 22 सर्वेस्पराची भिरांत जिविताक पावयता मनीस जेवण खावन विशय घेता आनी विघ्नां तांचेर येनात मनीस जेवण खावन विशय घेता आनी विघ्नां ताचेर येनात कितले आशिर्वाद आसात आयकलें गी कितले आसात पयलें कितें म्हणटा सर्वेस्पराची भिरांत वा त्या उजवाडांत त्या देवा समोर एक जावन जी येताना ती भिरांत तुका कितें दिता तुका आनी म्हाका जिविताक पावयता
मनीस जेवण खावन विशेव घेता. जेवण खावन धदोशी आसा मात न्ही ताका विशेवी आसा. थोड्यांक जेवण खाण आसा पूण विशेव ना. हाका विशेवी आसा म्हळ्यार पिडा ना. आनी विघ्नाताचेर येनात. आनी विघ्नाताचेर अनवराताचेर येनात आमी त्या उजवाडाच्या एकवटांत जियेतना मोगाळ भावा भयणानो. आज संवसारांत एक सुरी कोणी म्हाका सांगात ना म्हणून मागीर निमाणे काजार जातात न्ही गे. काजार जाल्ल्यांक जिवीत आसा गी. ओडोली पाद्रेबान बरें सांगलें, काजारा पर्यंत सांगलें. मागीर मागीर तें तुमकां कळीत आसा म्हणलें वय मू. अनुभव आसा गी ना. काजार जाल्ल्यांक जिवीत आसा गी. काजार जाल्ल्यांक वेळार वेळार जेवण आसा गी. काजार जाल्ल्यांक विशेव आसा गी. काजार जाल्ल्यांक विज्ञान वरां नात गी. सांगा. आं पूण देवा सांगात आसल्ल्यांक तेजे एकवटांत आसल्ल्यांक सांगा न्ही. एपडी टिचरीन भुरग्याक विचारलें खंय काजार कित्याक रे जावचें, कित्याक रे काजाराची गरज म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें खंय टिचर मनशा वरवीं 2 कामां करूंक जायना. दादलो जावन दी स्त्री जावन दी 2 कामां करूंक जायना. एक खुद्दाची फाट करपूंक जायना आनी एक खुद्द आमकांच आमी लात मारून घेवंक जायना. ह्या 2 कामां खातीर मनशान काजार जायचें पडटा म्हणून. आनी जिवितांत काजार जाल्ल्यांक जिवीत आसा म्हण खंय बरोवं ना बायबलांत. एक सुराशें बरें न्ही त्या खातीर जायचें म्हटल्यार व्हरत. मोगाळ भाबणीनो देव भिरांतून जियेतना. दानियल प्रवादीक तुमी आयकलां मू. दानियल प्रवादी ताका खंय घाल्लो? शिवाच्या दोलींत घालो. शिव ताका गिळ्ळे गी. ह्या देवान ताका घालिनासतना रावंक जावना गी. जाता आसलें वय मू. कित्याक घालें? त्या गांवच्या रायाक आनी लोकांक देवाची पदवी कितें सगत कितें म्हण कळीत जावच्या खातीर घालें. बेश्टें घालूं ना. आनी सगळी रात शिवाच्या दोलींत आसलो. सकाळीं शिवाच्या दोली लागीं कोण धांवन आयलो? राय धांवन आयलो आनी विचारता दानियेला दानियेला तुवें स्तुतीकारच्या देवान तुका राखला गी म्हणटाना दानियल कितें म्हणटा? वय म्हज्या राया ताणें म्हाका राखला. शिवा लागीं खावंक ताणें म्हाका सोडूंक ना. पळया जिवीत पळया. आनी उपरांत रायान कितें म्हणलें? सगळ्या मंत्री मंडळाक लोकांक ही हुकूम दिली तुमी सगळ्यांनी दानियेलाच्या जिवंत देवाची स्तुती आराधना करूंक जाय. कित्याक तो जिवीत दिता, तो जेवण खाण दिता, तो विशेव दिता आनी तो विघ्नां येवंक सोडिना. आमेन. एक एक बडी तुका आनी म्हाका कश्ट येतात वय मू. विघ्नां येतात वय मू. ताजो अर्थ कितें? देव तुका आनी म्हाका आनकी बरें करूंक आशेता. कितें करूंक आशेता? भांगर उज्यान घालतात वय मू. बायबलान तशेंच बरयलां. जशें भांगर उज्यान घालतात विश्वासी मनशाक तशें कश्ट येतलें म्हणून बरयलां वय मू. भांगर उज्यांतल्यान काडटाना कितें जाता? ताजो पर्जळ चडटा, तें शायनींग चडटा, सोबाय चडटा. तेच प्रमाणे तुका आनी म्हाका कश्टांतल्यान उतरोन येताना आमचो पर्जळ चडटा, सोबाय चडटा. आनी तुका आनी म्हाका तो सोबीत करूंक आशेता, ब्युटी करूंक आशेता. देखून कश्ट येवचे. आतां बांगडो तुमी जिवो खावन पळया, मागीर भाजून खावन पळया. जिवो खेल्यार हिमसान आनी पोट दुखता वय मू. भाजून खेल्यार उज्यांत घाल्या उपरांत रूच चड जाता की उणें जाता? तांदूळ उज्यांत घाल्या उपरांत, बांगडे उज्यांत घाल्या उपरांत, दुकरा मास उज्यांत घाल्या उपरांत सगळें पळया. उज्यांत घाल्या उपरांत रूच चड, टेस्ट चड आनी सोबाय चड. मोगाळ भावा भयण्यानो, ताका शद्रक मेशक आनी अबेदनगोक उज्यांत घालूं ना गी. जळोवन गेले गी, लासून गेले गी. ते भावार्थाक साक्ष दिली देखून जिव्या देवा सांगता जियेले देखून आज वर एक तांचें नांव बायबलांत आसा की ना. मुखल्या संततीच्या संतती पर्यंत तांचो प्रकाश कसो जालो पळया. कशें ते शायनींग जालें पळया. सगळीं तांची नांवां वाचतेले, आयकतेले, अशें दाखले दितेले त्या नांवांची. त्या उज्यांत पडल्या वरवीं प्रकाश चड जालो, नांवां शायनींग जालीं, अमर उरले ते. उजो तुका आनी म्हाका लाशिना. देवाचे उतारी उजो आयकतना दुखल्यारी ते तुका आनी म्हाका कितें करता? सोबीत करता, पर्जल हाडयता, शायनींग हाडयता, बरें करता. त्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो आमी हाज्या पयलीं आयकलां आनी फुडें आयकुया. कोरिंथीयांक बरयलें 2 पत्र 16 ओळ कितें म्हणटा? आमी कोण म्हण आमकां कळीत जायचे पयलें. 2 कोरिंथीयांच्या 6:16 कितें म्हणटा? सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर. देवाचे उतरच म्हणटा सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवेता गाय. बोंब्यांक गौरव दियेता गाय. आमीच जिवंत देवाचे मंदिर. आमी कोण? जिव्या देवाची मंदिरां. आतां बोंबे म्हणल्यार कितें? हे बोंबे उडयला तुका कांय फायदो आसा गी? हांगा वणटिरांनी बोंबे उडयला फायदो आसा गी? खंयची बोंबे उडयची? ब्रदर एंड्रू सामाना, फादर जेरी सामाना, ही बोंबे कितें करीची? ही पयलें उडया. तेदला तुज्यान आमचें काळीज कितें जाता?
नितळ जाता, पवित्र जाता, हळू जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमच्याच सांगाता आज तुम्ही जाणान आज युट्यूबार जायते पास्टर आयल्यात वय मू आयल्यात गिनात वडोल हांवें तुमी आयकलें आपणाक ताणी नांव हांवें दिवन घेतल्यान जायते पास्टर आसात. पूण हे पास्टर केदाड आयिल्ले युट्यूबार कितली वर्सां जालीं येवन सादारण अंदाज हे पयले आसले की आमी एक 15 दिसां पयले म्हाका दिसता एक 2-3 हप्ते जाले आमी कारार 5 जाणां आसले कारार येताना आमी कारार येताना सदांय ते कार्नाड ट्रिनिटी घरांत देवाचे उतर चलतले वयमू तो एक उगडास काडचो येताना आनी उपरांत केंच्या ना खरें थंय देवाचे उतर चलतले त्या जाग्याचो उगडास काडचो आमी येताना सांगलें अळे बाये ह्या जाग्यार सुवार्ता प्रगट जावन आसली पेंतेकोस्ताच्या दिसा 1700 लोक फादर जेरीन टेंट घालें पावना उपरांत घालें पावना जाल्यार लोक भरोन वमतातलो इतलो लोक येतलो म्हणटाना त्या भयणीन कितें म्हणलें जाणात की ब्रदर त्या टायमार फादर जेरी सगळ्या कोडयाला तांकां एकलोच आसलो देवाचें उतर दिवंक सुवार्ता प्रगट करूंक म्हणून. आनी आतां तांचे तावन शिकल्ले तांकां शिकोवंक उठल्यात म्हण त्या भयणीन सांगलें. हांगा थोडी तुमी हांगाच येवन हें सदां जाणां जावन उपरांत प्रगट केल्ल्यांकच विरोध ताजो भावार्थ समाना ताज्या आराधन समाना ताजी स्तुती समाना कित्याक कशें जावचें हें बॉम्बी काडून उडया पयलें तुका समाधान मेळटा तुका शांती मेळटा. आनी एक सत तुमच्या मुखार हांव दवरतां कोण म्हजे विरोध उलयता पळय तिका या ताका 2-3 हप्ते हांगा देवाचे उतर आयकूंक येवंक जायना. तांच्या कुटुंबान मागीर इतले प्रॉब्लेम येतात की ती प्रॉब्लेमां फाटल्यान आसतात मागीर म्हजे विरोध उलोवन तांकां पुरसोत. देव कसो खेळटा पळया देव कशें देव खरयता पळया तुमी उलोवन पळया आज म्हजे विरोध तुमकां 3 हप्ते हांगा देवाचे उतर आयकूंक येवंक जायना. म्हजो देव तुमकां सोडीन हांगा येवंक तुमच्या घरा इतले प्रॉब्लेम हाडटलो की म्हाका म्हजे भशेन उलोवची पुरसोत मागीर तुमकां हें बॉम्बे काडा पयलें. आज काळो वसोन दी तुज्या भितरलो न्हय भायलो भितरलो काळोक आज वसोन दी तो समाना हो समाना ही समाना हांव समाना कोण समा आसा हांगा एकलो मात्र समा आसा. कोण समा आसा आं तुमकां सांगलें बेजार जावं नजो बेजार जाल्यारय व्हडना. म्हाका 24 वर्सां जालीं म्हज्या जगी अर्दी प्राय ल्हान आसली म्हाका पळयल्यार सोंडी तिरपोवन वेतात पूण म्हज्या जगी 25-30 वर्सां व्हड आसली मालगडी येवन म्हज्या लागीं बेसांव मागतात. हांव बेसांव दिना हांव तांच्या लागीं हांवच घालतो जावन बेसांव मागता. हांवें सांगचें अर्थ कितें ओडोली सांगला पाद्र्याबान कालय सांगला आमी बेसांव मागचेचो गुर्त कितें आमी खालती म्हणून दाखोवचें. तुमी जाणात घ्या ब्रदर स्टॅनीचे एक नात सांगा सिया म्हणून वयमू सिया ताजे लागीं एक बरो गूण आसा तें पयलें आमी बेसांव पयलें तें बेसांव घेता मागीर तुवें बेसांव विचारल्यार तें तुका बेसांव दिता. आतां म्हाका एक भार विशेश फादर जेरी तांचे लागीं बेसांव पयलें त्या भुरग्याक बेसांव दिता मागीर ताजे लागीं बेसांव आनी ते अशें हात धरून अशें लोडटा. हांवें चिंतचें सगळ्या हॉलांत हांगा फादर जेरीक बेसांव दिवचें धैर्य आय कोणाक या कोणी मागलां तुमच्या लागीं कोणी येदोळेर मागलां की आतां फादर जेरी व्हड की सिया व्हड पळया हांवें सांगचें त्या लेकार न्हय तो 60 आनी 3 वर्सांचो ह्या जागच त्या भुरग्या मुखार खालतो जाता जाल्यार आमी कोण मोगाळ बाबा भयण्यानो. हिंदींत म्हणटात कोण बडा गी म्हणून एक बॉटल दारू पीने के बाद भी खड़ा है वो बड़ा म्हणटात हिंदींत. कोण बडा एक बॉटल दारू पीने के बाद भी खड़ा है वो बडा म्हणटात हिंदींत ते संवसाराक. पूण तुका आनी म्हाका कोण बडा कोण व्हड जर आमी खालती जाता मोगाळ भावा भयण्यानो आमी निजायकी व्हड देवा मुखार. आज काळीज तुज्यान म्हजें खालतें जायचें हें काळीज भळें जायचें. झडती करचो अधिकार तुका म्हाका दिला की कोणाक दिला तो पळया. आमी तशें अशें कोणाकी सांगचें गरज ना आमचो टायम वेस्ट करचें गरज ना. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 15 कितें म्हणटा आयका एक देवाचे उतर आयकून समाधान जाया. ओ काळोख पयस करा आसता आमची मनां नितळ जावन दीत आमची काळजां नितळ जावन दीत. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स 15 वाच. तर ताचे सेवकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना पूण तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अंतय जातलो. तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अर्थ उजवाडाचो वेस घालना काळोखाची कामां करताय जाल्यार आमी कोणाय की कांय सांगची गरज आसा की अंत करतले एकलो आसा की ना झडती करतले एकलो आसा की ना तुका जिवीत घे मरण घे म्हणून डिक्लेअर करतले एकलो आसा की ना कोण तो. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 22 कोण तो ते काम तुका आनी म्हाका दिवना. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 22 कोणाक दिला आयका
ह्या शिवाय याशिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना. बाप कोणाचीच जडती करिना. जडती करचे सगळे हक्क ताने पुताक सोडून दिला. तुकाने म्हाका सोडला, अंदरूक सोडला, स्टॅनिंग सोडला, या तुझे नाव काण तुका सोडला. कोणाक सोडला? ताचे काम ताका करूंक दिया. मंगळ भावा बहिण्यानो, नीत करतलो तो. तुका सस्तांचे जिवीत गी, सस्तांची ख्यास्त गी डिक्लेअर करतलो तो. ताका सोड दिवया. ताचे काम आमी करचे नाका. देखून हांवें आनी तुवें मोगाळ भावा भयणीन आमी खालतें जायची. एक काळोख तुज्या आनी म्हजे भितर आमी हेऱ्यांक गुन्यांगार करता म्हळ्यार तो एक काळोख आमी उजवाडाक साक्ष जायना. आजी फादर जेरीन सांगलां, आमी भायर वचून देवाचें उतर दिवचें न्हय हेरांक. कितें दिवचें? आमीच उतार जावन वसाजी. आयकलां मो? आमी कितें जायचें? उतार जावन वसाजी. आनी हांवच भावार्थी, हांव सत बाळटा, म्हाका सगळें कळीत आसा असलो मनोभाव नाका म्हटलें पाद्र्याबान. जडती कोण करता तुमी जाणात गी? हांव सारको आसा, हांव चुकोन पडना. म्हाका हांव सारको म्हणल्यार मात्र जडती करता. हेर आमी करता हांव गी. आमी चुकोन पडटा, आमी ताज्या बरींच म्हणटाना आमी जडती करूंक जाता की ना. देखून मना नवी जावन दीत, जिणी नवी जाता म्हटलें. आमी आतां धाकल्या खातीर सांगता. सुरवेर थावनूच हांगा ह्यो फोटो आसा. पादोरचेरीन फोटो दवरला म्हणून हांव हें नातलो जाल्यार आज दानपरा म्हजी शिकवण आसताली गी हांगा, पण दुसऱ्याची आसता आसली. पळया तो कित्याक दवरला? तो आपयते आसा वय मू. येया म्हजे सरचेने कश्टां तेले न्हू आनी वजन वयतलें न्हू. हांव तुमकां ते आपोवण्या खातीर येया म्हणटलें आपोवच्या खातीर दवरला. ब्रदर विक्रामांत वस्त्री तरेन सांगलें तो फोटो ते सकाळी 8 तावन सांजेर सकाळी 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत तो फोटो पळयते रावा. तुमकां जिवीत मेळटा की विसरले ताणें? मेळटा की? तुमी आतां पळयत रावतना मेळटा की? जिवीत केदार मेळटा. उतार आयकून सत मानून भावार्थान घट जातना आमकां कितें मेळटा? हेरांची जडती करतना जिवीत मेळना. आसले आमी होगडायता, आमी जोण घेतले आमी होगडायता, कितें आपणायलां तें आमी होगडायता. देखून काळोख पयस वचून दी. रोमाकारांक बरयलें 15:13 वळ 11 तावन 14 पर्यंत आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 13 वर्स 11 to मुखार वास. हे सर्व चिंताना, हे सर्व चिंताना कसले वेलगडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. देवाचें उतर आयकताना आसा पळया. खाली आयकोवचें न्हय. कितें करीचें? मनाक काम दिचें, चिंतीची. हांव खंयच्या वेळार आसा, खंयच्या घडयेर आसा, म्हजें जिवीत कशें आसा हें उगड आसा घेजें तुका आनी म्हाका. खाली आमी आयकोवचें आनी चलचें न्हय. वय हांव कसो आसा, म्हजो कितलो वेळ बाकी आसा, आनी हांवें कितें करूंक आसा, कितल्या उर्बेस्त जावंक आसा, हें चिंता म्हणटा देवाचें उतर. आनी आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेलें ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. आमी न्हिदेंतले या न्हिदचो वेळ जालो गी. उठचो वेळ जालो. खंयची न्हीद? कुडीची न्हीद गी न्हय. देवाक वळखोवची, भावार्थान जियोवची, सताची. एक पटी भुरगो न्हिदो नासलो. आवयन म्हणलें की उठ रे भुंय काम जाता आसा रे, उठ रे भुंय काम जाता म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें की तुका कित्याक मम्मे तकलीफ न्हू, भुंय काम जाल्यार धन्यांचें घर वयता, धन्यांचें घर पडटा, तूं काल्या बेते म्हाका न्हिदोंक सोडू म्हणटा. म्हळ्यार भाड्याच्या घरांत तीं आसात. भुंय काम जालो जाल्यार धन्यांचें घर वेता म्हणटा. मरता कोण? तेजी चिंता पळया. हें भाड्याचें घर न्ही मम्मी, धन्यांचें लॉस जाता, तूं काल्याक बिजूट जाता, म्हाका न्हिदोंक सोड म्हणटा. भुंय हल्ली घर पोंदा गेल्यार मरता कोण? देखून तुमी देवाचें उतर आयकतना मन खंयी व्हरून कूड हांगा दवरून मनान न्हिदोन पडल्यार फरक म्हाका पडटा तुमकां पडटा? हें चिंतून घेया. कोण न्हिदला ताका फरक पडटा. आतां तुमी हांगा न्हिदल्यात म्हूण चिंता, तुमी खंय आसा म्हूण तुमकां कळीत आसताय? एकावंटान पयशे घेतल्या म्हूण कळीत आसाय? बायल आसा की ना म्हूण कळीत आसाय? तुका घर आसा की ना म्हूण कळीत आसाय? घर खंय आसा म्हूण कळीत आसा? कांय कळीत आसना न्हिदिल्ल्या मनशाक. पण जागो आसल्याक तो जागृत आसा, सगळें कळीत आसा ताका. आनी कितें जालें? आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचे तारण आमी सत मानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. आनी चड दिसान दीस कितें जायचें? चड. फादर जेरीन केदारारी सांगलां आमी दीस वेता वेताना पोंडाक लागीं वय मू. खंय लागीं आमी?
आनी आमची देलबीन बाय सदां त्या उतराचो उगडास करता वय मो वय सोम्या आनी एक दीस म्हाका पोंडाक तुवें पयस केले सर्गाक तुवें म्हाका लागीं केले देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा तुमी थोडी चिंतून आसूंक पुरो आमी दीस वेळ तेदोना पोंडाक लागीं म्हण आमी खंय लागीं सत मानूंक सुरू करता आमी फोंडाक लागीं आसल्या आतां आयकोन भावार्थ घट जावन आमी खंय लागीं सर्गाक लागीं पयलीं आमी फोंडाक लागीं आसल्या संवसाराक लागीं आसल्या आतां न्हय मतींतलो काळोख गेलो नासमजणी गेली मूर्खपण गेलें जाणवाय आयली भावार्थ आयलो सत मानलें सर्गाक आमी लागीं जाल्या आं 14 पर्यंत वाचूंक रात काबार जायत आयली रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवचो जालो आतां रात काबार जाली म्हणल्यार कितें दीस उदेवचो आयलो म्हणल्यार कितें हें संवसारी जिवीत तुज्या आनी म्हज्या रातीक सामा केलां खंय सामा केलां आतां दिसान दीस आमी तरणाटी जाता की म्हातारी जाता रात काबार जाता येयली संवसारी जिवीत तुजें काबार जातें आसा आनी दीस आयलो म्हळ्यार सर्ग जिवीत बसयलें तूं कित्या खातीर करनासाय पळय तें लागीं लागीं जावंक आसा सर्ग लागीं लागीं जाला ही जिणी काबार काबार जावन येता आतां पळय 54 जाली कितली जाली तुजी कितली जाली काबार जावन येता चड जावन आसा काबार जावन येता आसा रात कश्ट पिडा दगदणे अनकणे निंदा तस्सो असो हें काबार जावन येता आसा हें तुमी वाडोवंक पळयल्यार वाडचें ना हें काबार जावन येता आसा आनी देखून कितें करा देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया आनी उजवाडाची झुजाका वचा नेसया आतां काळोखाची कामां म्हणल्यार कितें मोगाळ भाव भयण्यान आतां तुमी संवसारांत जाणात इंडियान जावन खंय भायल्या गांवांत डे शिफ्टी आसा नायट शिफ्टी आसा की ना आतां नायट शिफ्टाक काम करचें म्हळ्यार काळोखाचें काम गी न्हय आतां एक सूर्य रातीक ना तो काळोख गी त्या काळोखा विशयान तें उलयता गी ना थोडे फावटी करंट वेता काळोख जाता त्या काळोखा विशयान तें उतार उलयता गी ना त्या विशयान उलयना एक फावटी टिचरीन भुरग्याक विचारलें खंय न्ही रे एक दीस सूर्य भायर येना उदें ना जाल्यार कितें जायत रे म्हणून विचारतना भुरग्यान म्हणलें खंय इल्लें लायट बील चड येता आनी घालें जाता इल्लें लायट बील ह्यो काळोख तुका म्हाका कांय करूंक शकना जायत्या फावटी पाद्राबा सांगला खंयच्या काळोख वतान पयस जायचे आमी आत्मीक काळोख आतां राती 11 वरां 12 वरां जेवताय तें काळोखाचें काम न्हय तें भूक लागल्यार जेवचें काय जाल्यारच जेव कांय व्हड ना तें काळोखाचें काम न्हय निसायकी काळोखाचें काम म्हणल्यार कितें मागीर आमी फाटीं येवया उगडापणाचो बूक अवस्वर 13 तातूंत लास्ट वळ वाच 15 गी ती वळ 666 त्या नंबरा वयल्यान अंक्या वयल्यान सांगता पळय 18 घ्या 13 वाज 18 वाच हांगा प्रत्येक जाणवायेची गरज आसा इल्ली बुदवून काय आसलेलो ते मन जातीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता कित्याक तो अंक एक मनशाक लक्ती जाल्लो आनी त्या मनशाचो अंक 660 पयल्याच हांगा सांगता देवाची जाणवायांची गरज आसा आनी पवित्रत्म्यान दिवची बुद्धवंतकाय तुका गरज आसल्यार मात रे समजता म्हणटा जाणवाय जायचे बुद्धवंतकाय जायचे त्या दाळा तो अंक कितो म्हण तुका म्हाका समजता आतां परत्यान आनी फुडें वाच हांगा प्रत्येक जाणवायेची गरज आसा देवाची जाणवायांची गरज आसा हें समजून घेवंक इल्ली बुद्धवंत काय आसलेलो देवाचो पवित्रत्व दिता ती बुद्धवंत काय तुका आसा जाल्यार ते मन जातीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता त्या मन जातीचो अंक्याचो अर्थ करूंक शकता कित्याक तो अंक एक मनशाक लक्ती जाल्लो तो अंक कोणाक लक्ती जाला तो मोबायलाक लक्ती जावना तो अंक तुज्या बायकाक लक्ती जावना तो अंक तुज्या काराक लक्ती जावना तो अंक तुज्या घराक लक्ती जावना खंयच्याय संवसारी वस्तूक तो लक्ती जावना तो कोणाक लक्ती जाला मनशाक लक्ती जाला म्हणटाना देवान सुरवेर रचलो मनीस कोण आदाम खंयच्या दिसा रचल्ले खंयच्या दिसा रचल्ले 6व्या दिसा रचल्ले एक सव जालें उरलेले आनी 2 सव उरले बायबलांत कितले बूक आसात 77 तुमच्या बायबलांत निजाकी बायबलांत बूक आसा 66 बूक 6व्या दिसा जाल्लो मनीस आनी 66 बायबलांतले बूक 6व्या दिसा जाल्लो मनीस 66 बुकांत कितें बरयलां देवाचो मोग देवाची भिरांत आनी देवाची वाट तुका दाखयला 6व्या दिसा जल्मालो मनीस त्या 66 बुकांत देवा विशयान कितें बरयलां तें तुमी समजून त्या वाटेर जियेतात जाल्यार वो काळोख तुजेर आनी म्हजेर जैत व्हरूंक आमेन आमेन जैत व्हरूंक शकना वो काळोख हाज्या पयलें पाद्राबान शिकोवन दिला आत्मीक काळोख
ह्या संवसारात सूर्य ना तो काळोख नाही, चंद्रीम ना तो काळोख नाही, करंट वेता तो काळोख नाही. वो काळोख आसतलो उजवाड जातलो हें जावनूच आसा. आत्मीक काळोख ना समजणी. काळोख म्हळ्यार कितें? काळोखाची कामां माडाया मस्ती या आनी काळोखाच्या कामाक भिरांत उपजायना. भिवची गरज ना. भियेनाकात. धैर्यान कितले तुमी देवाचे उतर आयकतात भें कितें जाता? पयस जाता. भिरांत पयस जाता. हां मागीर पाटयो. आमचे साल समकन दिसा उजवाडा जियेतल्या जनांक सहज जाल्ले जावन आसो. आतां सारकें आयका. हांगा काळोखाची कामां करिनाकात म्हणटा. आतां काळोखाची कामां कितें म्हण पावलून सांगलां थंयसर. आमी सांगचें न्हय. काळोखाची कामां कितें म्हण पावलूनच सांगलां. आनी होडोली पाद जिरीन सांगलां नाल्ल्या कुडल्या आमची कूड नितळ जाता पळय शॅम्पू आनी साबू घालून ती नितळाय न्हय. ती नितळाय न्हय. कुडीची नितळाय म्हळ्यार न्हावन जाल्या उपरांत दिवची नितळाय न्हय. आतां आयका कितें? पोटार्द पोनो कसलेंपण. आज तुमी कितें केलें दनपारां? पेज आनी चणे वय मू. बायका किलो पेट्रोल घाल्ल्या बरें जालो. उरले भितर कांय ना. पूण आनी जाय म्हण तुमी लढाय झगडें केलें कितें? कितें वाटलें तें खावन आयल्यात येवनात. पोटार्दपण. एक तुमी आतां संवसारांत काजारांक वेतात वय मू. लग्नाक वेतात. लग्नाक गेल्या जाल्यार घरचीं येजमान म्हणल्यार कितें सांगतात? बाबा जेवनूच. भयणी जेवनूच म्हणटात वय मू. न्हिजाकी सत कितें तांकां कळीत ना. आमी गेल्ल्यांत जेवण्याक. आमी गेल्ल्यांच. तुमी घालें रेस्पेराक वचून त्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन व्हंकलेक आशिर्वाद बेसावन दिवन येता बरें तुमी रावतात गी. काली मोडके लागी वेतात तें बसतात जेवतात आनी येतात हात पुसून फाटल्यान. तुमी जेवणाक वचनात आनी खंय वयचे? सुमार वर्सां पयलें एक पिडा आयिल्ली. तुमी जाणात गी. एक्चुली पिडा ती चिकनगुनिया म्हणून. लोकांक भारी खुशी जाली. चिकनगुनिया म्हणून नवें एक डिश आयला म्हणून. मागीर कळ्ळें तांकां ती एक पिडा. कितें म्हणून? जायतीं कुंकणां तातूंत मेळ्ळी. खबर आसा ह्या पोटा विशयांत हांवें कांय म्हणलें न्ही. म्हाका आलें म्हण तडोवंक जाता. पोटाची पळोवन म्हाका तडोवंक जायना. इस्कालाक वेताना हांव 5व्या 6व्यांत आसतना 4 मेलां चलोवन वचोंक आसा. आनी कामेश्वरा देवस्थाना म्हण तें मदें एक आमकां पडटा. ते कामेश्वरा देवस्थानांत काजार आसल्यार आमी थंयच आमचे इस्काल सगळो दीस थंयच. थंय जेवन खावन ताळ्यांत न्हांवन आमी पाटी येवचे 6-7 जाणांनी. आनी ब्राह्मणाच्या काजारांत त्या दक्षिणा मेळटल्या 4 आनी 8 आनी. आमी 2-3 पटी बसचे ते दक्षिणा मेळटा म्हणून. आमी थंयच सगळो दीस. आतां हांव तशें करिना. आतां हांगा पाजोजेरीच्या मेळून मेजार जायतें जेवणां जाय तितलें मात्र घेवचें. पोटार्दपण ना. आनी वाचून काड बाय मुखार कितें कितें आसा. वा बेबदेपण. वेळ ना. हांव वाचून काड. बेबदेपण. कामाचार. कामासार. वा बास्कळपण. बास्कळपण. झगडी वा मोसर आमकां नाका. बाबा विजयान आमकां इल्ल्यात काण दिला सकाळी. हे पुरा काळोखाक संबंद जाल्लीं कामां. काळोख आमचे भितर नाका. उजवाडाक साक्ष दिया म्हणटा देवाचे उतर. ह्याच उजवाडाक आमी साक्ष दिवया मोगाळ भाव भयणीनो. आमची ही मंदिर आमी नितळ करया. देव आमचे मदें जियेतलो. सदांच जियेता म्हण ताणें सांगलां. तोच देव आमच्या सांगता जियोवन दी. आमकां सदांच बरें करतलें. बरें जातलें. हेंच भाग तुमकां हर एकल्याक पावो करून दी म्हण हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.